शेवटपर्यंत सांगलेले प्रताप तुका काम चालू दवर आणि तिकीट दिता म्हटले. आणि लास्ट टाइम कितें जालें, लुईजीन अध्यक्ष आसलो. लुईजीनान सांगलें की तिकीट तुजें काम आपल्याक खबर आसा, गुरुदासा फाटल्यान तुका तिकीट बी दितले. आणि मागीर म्हाका अशें आयकूंक गेलें की 6 स्टेटी आसल्यो पळय, 6 स्टेटी तुका थंयसरली हांगासरली हेवटेंची गोंयची काय खबर ना अशें आयकूंक गेलें. आणि ताका लागून ताका तूं नॉर्थान इनवॉल्व जावन आसा, तूं कितें आतां सावथानूच पळय अशें जालें. आणि त्या टायमार तिकीट दिवंक ना. मागीर 15 दीस आसतना मागीर राष्ट्रवादीक जॉइन जालें. आता तुझे अनकंडिशनल काय आणि तिकीट प्रॉमिस केलं? ना ना ना, आता तिकीटीचो प्रश्न येना. तिकीटीक टायम अजून 3 वर्सां उरले. आता सध्या लोकसभेची आता जॉईनिंग जाता ते अनकंडिशनल काय ना काय अरे मुख्यमंत्री आशिल्ले सरकाराचे हेतू वयचे जाणून तो काँग्रेसी येता. म्हणजे त्या कॉन्स्टिट्युएंसीन मुख्यमंत्री आसा. मुख्यमंत्री असता टायमार काँग्रेसीक प्रवेश करतात. म्हणजे इमॅजिन करा मुख्यमंत्र्याचे कॉन्स्टिट्युएन्सी, आणि त्याने मुख्यमंत्र्याक बाय इलेक्शनाक व्हरून तो आमदार जाल्लो. जेन्ना आमदार जाल्लो ह्या मुख्यमंत्र्याक तेन्ना त्या टायमार तुम्ही म्हटलं की सोल्लकर आणि चंद्रकांत, सोल्लकरा कडल्यान चंद्रकांत केणेकर आहे, त्याच्यामध्ये आणि कोण आयला सोल्लकर काँग्रेसचा आहे काय अपक्ष आहे? नाही 77 सदानंद